प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचे शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 20वो विस्वोर वोर 17-28 पर्यान. मॅथ्यू चॅप्टर 20:17-28. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. जेरुजाल्याक चडोन वेताना जेजून वाटेर 12 शिशांक कुशीन वेले आनी तांकां सांगले, पळयात आमी जेरुजाल्याक चडत वेतां आनी मनशाच्या पुटाक मुखेल याज्ञिकाच्या आनी धर्मशास्त्र्यांच्या हातांत घालतले, ताचेर ते मरणाचे फोर्मण मारतले आनी ताच्यो मस्करी करूंक, ताका जेरबोन दिवंक आनी कुरसार मारूंक ताका विदेशांच्या हातांत पराधीन करतले आनी तिसरे दिसा देव ताका पुनर्जीवन करतलो. एके आवयचे मागणे. तेन्ना झेबेदावाच्या पुतांची आवय ताचे सरशी आपले पुतांक घेवन आयली आनी ताच्या पांया पडून ताचे कडेन एक उपकार मागूंक लागली. ताणें तिका म्हणलें, तुका कितें जाय? तिणें म्हणलें, हे म्हज्या दोगा पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्या हाता आनी दुसऱ्या दाव्या हाता तुज्या राजांत बसूंक जाय. जेजून प्रतिपाळ केलो, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नकळो, हांव पियेतलो त्या पात्रांतलें तुमच्यान पियो येतले. ताणें म्हणलें, होय पियो येता. ताणें तांकां सांगले, म्हज्या पात्रांतलें तुमी पियेतले खरें, पूण म्हज्या उजव्याक वो दाव्याक बसूंक दिवंक म्हजे आदीन ना. ते जागे म्हज्या बापान निर्बून दवरल्यात तांकां. हे आयकून हेर 10 जाण त्या दोगा भावांचेर चिडले, पूण जेजून तांकां आपणा सोशें आपूण हाडून सांगले, विदेशां मदें तांचे अधिकारी तांचेर आपली पदवी जबरदस्तीन चलयतात म्हूण आनी तशेंच तांचे वडील आपले सत्तेचो भार तांचेर घालतात म्हूण तुमी जाणत. तुमचे मदें अशें जावचें न्हय. ना, तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो तुमचो गुलाम जावचो. अशेंच मनशाचो पूत हेरांक आपले चाकरेक लावंक योग ना, बगर हेरांची चाकरी करूंक आनी समेस्तांचे सोडोवणे पासत आपलो जीव दिवंक आयला. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज जे शिवर्तमान आमी आतांच वाचलां, आमी बारीकाचेर नियाळ करीत जाल्या आमी पळयतां कशे भाशेन जेजू आपल्या शिसांक तिसरे पावटी आपल्या मोन्ना विशीं उलयता. आनी भाव भयणीनो, जो कोण ह्या संवसारांत येता ह्या संवसारांत मरपाक येना, पूण आमकां मरण हा सगळीं मोत्तेली. पूण कितें घडटा, जेजू जेन्ना ह्या संवसारांत आयलो तो आयलो ह्या संवसारांत आख्या मनशाक कुडाक मरपाक, म्हणजे आमचो जागो घेवन तो ह्या संवसारांत एके भाशेन आपलें जिवीत बलिदान करपाक तो ह्या संवसारांत येयल्लो. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू एका बालकाच्या रुपान बेतलेहम शहरांत जल्म घेतलो, आतां तो व्हड जालो आनी आतां जेन्ना तो उतर आपल्या लोकांक शिकयतालो, आपल्या शिसां बरोबर तो जियेतालो, तो आपल्या शिसांक पोत्तून पोत्तून सांगतालो. आयज आमी आयकतात तिसरे पावटी, पूण ताणें सुमार 10-12 पावटी आपल्या शिसांक सांगलेले की तो मोडटलो म्हणून, ताजे जर्मन फॉर्मण मारतले म्हणून आनी ताजे उपरांत तो मरोन पुनर्जीवन जातलो म्हणून हे ताणें आपल्या शिसांक सांगलेले. आनी भाव भयणीनो, कित्याक गाय जेजू ह्या संवसारांत आयलो? सगळीं म्हणटली आमच्या पात्रांक बसत, जेजू येयलो ह्या संवसारांत आमचो संबंद आमच्या देवाशी घोट करपाक. आमचो संबंद जो तुटलो आदवान इवेच्या पातका लागून, आतां जेजू ह्या संवसारांत येता आमच्या पातकां बसत मोत्ता आनी पातोक आतां भायर काडून उडोवन आमचो संबंद आतां जे देवा बरोबर घोट करता जेन्ना आमी जेजूचेर भावार दवरता. म्हणजे जेजूचेर भावार दवरपाक म्हणजे कितें? ताच्या उतरा प्रमाणे चलपाक, धन करून आमी जेजू बरोबर आमी भावार दवरिना, आमी जेजूक सत मारिना, आमी फकत धन करून आमी सत मानता जेजू. जेन्ना आमी ताचें उतर पाळटा, जेजू आयज आमकां कितें सांगता? आयज तो आमकां ह्या 28 वडी म्हणटा, अशेंच मनशाचो पूत हेरांक आपल्या चाकरेक लावूंक येवंक ना, बगर हेरांची चाकरी करूंक
आणि समस्तांच्या सोडवणेपासून आपलो जीव देऊन गेला. म्हणटच भाव भिणेनो, जेन्ना जेजू या संवसारान येयलो तो पळयनासलो कोण आपली चाकरी करतलो, कोण आपलो आपले जेवण रांदतलो, कोण आपलो कोण जायते पांय दामतलो, कोण आपका बरी बास दितलो, कोण ताका बरो खोशी करतलो. तो येयलो मनशा कुडाची चाकरी करपाक. आयज आमी जी आमी भावार्थी म्हणटा, आमी क्रिस्तांव म्हणटा, जी कोण आमी आमी आमच्या इगोज मातेन आमी सेवा करता, आमी आमकांच एक प्रश्न विचारुया. खरेपणे आमी चाकरी करूंक येयल्या? खरेपणे हो जेजू आमचे भितर आहा? वो जेजू आमचे भितर जो आमचे भितर जियेता, त्या जेजू वरवीं आमी आतां आमच्या भाव भयणाची चाकरी करता काय? आमी तांची सेवा करता काय? वो आमी पळयता कोण आमची सेवा करतलो, कोण आमकां जेवण रांदतलो, कोण आमकां आमकां आमचे पांय दामतलो, कोण आमकां बरे भाशेन खुशाल करतलो, कोण आमच्या जिवितांत येवन आमचे आमचे त्रास पयस करतलो. आमी खरेपणे जेजूचे पाटलावदार जाल्या, खरेपणे आमी जेजू जेजूक सत मानता जाल्या. आयज भाव भयणीनो, ज्या भाशेन जेजू ह्या संवसारांत येयलो आणि मनशाकुडाची चाकरी केली, जेव्हा तो संसारात ताणे चाकरी केली, तो आमच्या सोडवणे पासून ताणे आपलो जीव दिलो. आयज आमकां खुर्सार वचून जीव दिवपाची गरज ना, आमकां एके भाशेन जे जेजू भोगलो ते आमकां करपाची गरज ना. पण आमच्यान आमचेच जिवीत आमी म्हणून डायंग टू सेल्फ, म्हणजे आमी आमची चोत्रां आमचे चोत्राय धरिनासतना आमी आमची चोत्राय सोडून आमी आतां दुसऱ्यांची चोत्राय धरूंक, तांकां देवाचो मोग दिवंक, तांकां देवाचें उतर दिवंक, तांकां उतरांची सजमणी दिवंक, तांकां आतां पवित्रात्म्याच्या हातान घालूंक. हें जावन आसा एक एकल्या भावार्थीचें काम. जो कोण जेजूचे भावार्थ दवरता, जो कोण जेजूचे सत मानता, आमकां गरज तांकां दुसऱ्यांक ही बरी खबर जेजूची दिवंक आनी तांकां जेजूच्या हातान घालूंक. कित्याक आतां जेजू तांचे कडेन उलयता, जेज पवित्रात्मा तांचे कडेन उलयता. नातर भाव भयणीनो, आमची चोत्रां आमी फकत मनशांचेर दवरता, हांगा थंयसर वचून भीक मागता, आमी हांगा वचून आमच्या आमच्या गरजोची गरजांक पावंक आमी दुसऱ्या कडेन वेता. पूण आयज भाव भयणीनो खेरीत भाशेन आमी जेजू कडेन या, ताचें उतर सत मानुया, ताच्या उतरा प्रमाणे चलया, दुसऱ्यांची चाकरी करुया. आनी जे भाशेन एक शेतकाम ती आपल्या शेतांत बीं घालता आनी ताका पीक मेळटा, तेच भाशेन आमी दुसऱ्यांची चाकरी करून एक बीं घालूया. फकत आमचेच पोवन सोडून आमी दुसऱ्यांची सेवा करपाक आयस्तान आमी जेजू भाशेन आमी जेजू भाशेन जियोंक, जेजू भाशेन चाकरी करूंक, जेजू भाशेन आमचे जिवीत दुसऱ्यांक दुसऱ्यांक एक बेसांव कशें दिवंक आमी आयस्तान सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता, आनी पत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरवंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटां.